श्रावण म्हयनो चालू जाल्लो आसा आनी श्रावण म्हयन्यान पयलो सण येता तो नागपंचमीचो। आनी नागपंचमीक आमचे नाग हांव सुमार 1-250 सुमार करता नागोबा। ना म्हटल्यार थोडे घरा कडेन व्हरता, थोडे मागीर आमी बाजारांत घेवन बसता सारके। नागाचे म्हाजे कडेन ल्हान, मिडियम, व्हडले अशे जायती वॅरायटी आहा। थोडे तुका 1 फुटाचे 2 फुटाचे नाग सांगतात, तांकां जाय तशे नाग करून दिता हांव। ती ऑलमोस्ट आमची नागाची पेंटींग सगळी जाल्ली आहा। आमी नाग म्हणटा ते आमी फक्त मातयेचेच करता, इवन आमी गणपतीय करता मातयेचे। आनी हे आतां गणपती करता आनी नागोबाय करता आनी ते भायर कृष्णाय करता। आनी हे आतां नागोबा आतां नागपंचम मंगळारा म्हटल्यार थोड्यांक तुका मंगळाराच्या बाजाराक बी येवंक मेळना। तशेंच थोडे तुका सोमारचे बी कामा वयल्यान सुट्टा तेन्ना सांजचे येवन व्हरता नागोबा, म्हणून आमी आदले दिसाय बसता बाजारांत विकपाक।